स्वराज्य आणि सुराज्य स्थापन हो छत्रपती शिवरायांचो संकल्प आशिल्लो। शिवाजी महाराजाक लागूनच गोंयांत पोर्तुगेज जारवटी वेळार जावपी बाटाबाटी बंद जाली। तांणी गोंयची देवळां लेगीत उद्ध्वस्त जावपापासून वाचयली। छत्रपती शिवाजी महाराजांची देख घेवन भारत देशाक सुराज्य स्थापन करपाकडेन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची वाटचाल सुरू आसा, अशें मत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें। दिवचले शिवजयंती सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले। गोयभर शिवजयंती खूप बड़ा उत्साहात आज सगळ्या तालुक्याने मोठ्या प्रमाणात मनयता। शिवजयंती असतली किंवा शिवराज्य अभिषेक असतलो गोयात सातत्यात खूप मोठ्या प्रमाणात आम्ही मनोवपाक लागल्या। तितूंतल्या तितून आम्ही सगळे जाण खूप भाग्यवान आसा की बिचोले तालुका बिचोली ही भूमी शिवाजी महाराजांच्या पदस्पर्शात पावन जाल्ली ही भूमी आसा। नार्वेच्या सप्तकोटेश्वराचे मंदिर 350 वर्षा पयलीं शिवाजी महाराजात बांधलेले पोर्तुगीज कार्यकाळात आम्ही म्हणटाले की जेन्ना पोर्तुगीज गोंयांतली देवळां उद्ध्वस्त करताले, गोंयांतली देवळां नश्ट करताले, धर्मांतरण करताले, ते जर कोणी आडयले, ते जर कोणी रोखले म्हणजे धर्मांतरणही बंद केले आणि देवळां मोडपाची जर कोणी बंद केली आसत जाल्यार सगळ्यात पहिल्यात बंद केली ती छत्रपती शिवाजी महाराजात। त्या खातीर आम्ही धन्य आसात।